मॅडम तुम्ही किती विड्रॉ केला किती मॅटर नेमको कितें आसलो? म्हाका सगळ्यांक पयलीं एक सांगूंक जाय, राती कोणी गोवा न्यूजाचेर न्यूज घातल्या की हांवें CMची आनी MLAची आनी कोणाचीच म्हाका हेल्प नाका म्हटल्या म्हणून. त्या पयलीं ते मातशें पळोवन घेयात. आनी सकाळीं रिपोर्टर जे येयल्ले तेणी म्हाका विचारला की हांवें हे फाटीं घेतला आनी हांवें 6 करोड म्हाका दिता म्हणून सांगल्या म्हणून तेणी म्हाका विचारला. ते कोणी सांगला पळय न्हू तांकांय मातशें फुडें हाडूंक लाया. जे तुमकां कोणी इन्फॉर्मेशन दिल्या पळय ते म्हाका जाणा जावंक जाय की म्हाकाय कळोंक जाय न्हू की फेक न्यूज कोणी घातल्या पळय ती. मॅडम पूण आतां जाला की तुम्ही काल डेमोलिश जाले पळय, आतां तुम्ही कितें विड्रॉ करपाचे? विड्रॉ कित्याक करपाचें? विड्रॉ करपाचें म्हणून तेणी तेजो रिप्रेझेंटेटीव हांगा येयल्लो. कोणाचो? तो पूजा शर्माचो. तो रिप्रेझेंटेटीव येयल्लो. तेणी म्हाका सांगलें की अशें ताका पयलीं इतली कांय खबर नासली की तेचो पळय तो हो बिल्डर आसलो तेणी ताका सांगूंक ना खंय. आनी हेणी ओनरान की आमी हांगा रावता बी म्हणून तांकां अशें सांगलेलें की आसगांवान एक जागो आहा तो तुका आमी तुमच्या नांवार करून दिता. आनी तांकां सांगिनासतना सगळें पेपर वर्क बी करून दिला. आनी जेन्ना हे हांगा मागीर त्या बिल्डरांनी बी सगळें मोडला आनी हे सगळो प्रॉब्लेम जाला, तुमी सगळीं म्हाका हेल्पाक येयल्या, CM येयलो, MLA येयली, तुमी रिपोर्टर येयले, सगळे लिडर येयले, सगळ्यांनी येवन म्हाका हेल्प केला. हें अशें जाला तेन्ना तिका कळ्ळा खंय की असो हो प्रॉब्लेम जाला म्हणून. तेन्ना आनी म्हाजो चेड्याकूय किडनॅप केलो. सो तेन्ना तिका कळ्ळें खंय की तिकाय भुरगीं आहा खंय, ते चेडो नासलो सो तेचेर कितें जालें अशें म्हणून ती खंय म्हाका सॉरी म्हणटा खंय ती. आनी हे घराचें पळय जें कितें मोडलां न्हू तें घर म्हाका करून दिता म्हणटा ती. आनी तिची सॅलरी परत घेता म्हणटा ती. आनी आमचे जो कितें म्हाजो अधिकार आहा तो म्हाका परत तुमी तुमचे घेया, आपूण तुमच्या मदीं आनी कसल्या तितून पडाना. गोंय राज्याचे मुखेलमंत्री तुका येवन हांगा मेळ्ळे, सगळे पार्टीचे लोक तुका येवन मेळ्ळे. तेंच्यांनी मुखेलमंत्र्यान तुका सांगलें डॉक्टर प्रमोद सावंतान आपूण तुका हेल्प करता, तरी आसतना तुका पूजा शर्माचो हेल्प कित्याक गरज पडटली? हेल्प म्हटल्यार म्हाका अशें दिसलें एका सेकंद म्हाका अशें दिसलें एक स वरां म्हाजोय चेडो नासलो, तिकाय भुरगीं आहा खंय. पूण हांव दुसऱ्या भाशेन हांव तशें सामकें हें न्हू घर मोडच्या टायमार तिका पूजा शर्मा कळोंक ना, तिका काय खबर नासली खंय. मॅडम खबर नासता. एक प्रश्न एक एकून कन्क्लुजन हा, जेन्ना पूजा शर्मा घर मोडपाक येयली हय, प्रॉपर्टी घेतली पूजा शर्मान, आता मध्यस्थी कोण आसा पळय त्याने मात्तूय पूजा शर्माक सांगूंक ना आपूण कितें करता आनी कितें ना तें. तिका फक्त नांवार करून दिता म्हणून सांगलेलें. तिका इन्फॉर्मेशन काय नासली आमी हांगा रावता पासून म्हणून. बरें, आता तुम्ही ते घर बांधून दिता हे इतल्या टायम फाटी घेतला आनी काय ना. हेच्या खातीर तुम्ही केस विड्रॉ करता? विड्रॉ घर बांधून दिता म्हणून तुम्ही काय करून हांवें फक्त म्हाजे घर बांधून दिता म्हटल्यार तेका थंय म्हटलें. ओके, म्हणजे काय केस विड्रॉ करना ना. आनी म्हाका सांग मॅडम, अशी केस विड्रॉ करपाक मेळटा खंय ते म्हाका काय खबर ना, ते एडवोकेट पळयतलो. पूण तुमकां जेन्ना CM मेळपाक येयले पळय, CMचो हेल्प कित्याक नाका जालो? हांवें नाका म्हणूंक ना म्हाका हेल्प. हांवें हेल्प नाका म्हणून रिपोर्टरांनी घातल्या तिचेर हेल्प नाका म्हटल्यार म्हणून हांवें कांयच म्हणूंक ना. रिपोर्टरांक कोणी केन्ना कितें सांगलें म्हाका काय खबर ना. रिपोर्टरांनी फेक न्यूज घातल्या, ही रातीच घातल्या. आता फेक न्यूज हांवें तुमच्या फुड्यान अशें म्हटलां म्हाका CMची आनी हेची MLAची हेल्प नाका म्हणून अशें म्हटलां. तुम्ही येवच्या आधी तुम्ही न्यूज घातल्यात. पूजा शर्मा तुझ्याकडे वर्बली उलयला ना, ते उलोवंक ना. एका रिप्रेझेंटेटिव्हाचेर विश्वास दवरून तू कशें परत मोडले जाल्यार बरोवन दिला तेंच्यांनी. कोण हेल्पाक कशें मॅडम पयलीं तुमकां बरोवन दिला तेंच्यांनी? एडवोकेटा कडेन आहा सगळें. एडवोकेटा कडेन आहा. आनी पयशांचो तो आतां तुमी म्हटला पळय 6 करोड, हो कितें मॅटर? ते म्हाका सकाळीं हेणी म्हटलां, रिपोर्टरान म्हटलां. ताका रिपोर्टराक कोणी खबर दिल्या ती म्हाका खबर ना. घर बांधून दिता आनी 6 करोड म्हाका दिता म्हटल्यार ते रिपोर्टराक कोणी सांगल्या म्हाका खबर ना. ताका खबर ती ताका खबर आसतली न्हू. कोणी खबर ताका रिपोर्टराक दिल्या ताका खबर. मॅडम तुम्ही काल MLA तुमच्या वांगडा नॉन स्टॉप आहली, तिका कित्याक सांगना तुमी हे मॅटर आतां अशें तुमचे वचपाक आहा कितें हांगाच आहले न्हू, नॉन स्टॉप आहले न्हू? मॅडम म्हाका सांग पळय, तुमी आतां केस विड्रॉ करता म्हटले पळय, तुमी CMाक म्हटले जावं तुमी येवन मेळ्ळे पळय, कोणी सपोर्ट दिला पळय तांकां तुमी सांगले ना? तुमचे डिसिजन तुमी घेतले? ते एडवोकेटाक सांगून हे केलें. एडवोकेटान म्हटलें
आता तुम्ही कितें फ्युचर कोर्स कितें एक्शन आसतलो ती बांदून दिता ते तुमी सॅटिस्फाय फक्त घराचेच हांवें हें केलां, बाकीची केस हांवें परत घेवंक ना. फक्त घराचे जे म्हाका तिणें बांदून दिता म्हटल्या पळय न्हू तेच हांवें म्हटलें. तेजेर सॅटिस्फॅक्टरी आहा तुमी? तेचेर न्हू ते बाकीच्या एडवोकेटा कडेन उलयता आनी मागीर सांगता. मॅडम हे डेव्हलपमेंट केन्ना जालें, केन्ना येयलो तो रिप्रेझेंटेटिव्ह? काल राती येयल्लो. राती हय. पयलीं तुमी विजय सरदेसायकय मेळलेले. ते ताका हांव थँक्यू म्हणपाक गेल्ले, कित्याक तेणी पयलीं आमकां हेल्प केली. सो ताका जस्ट थँक्यू म्हणून हांव येयला. तो येयल्लो हांगा? हांगा मॅडम हांगा तेचे मनीस येयल्ले. विजय सरदेसाय तो मनीस येयलो घरा कडेन येयलो. हय. तुमकां व्हरपाक म्हाका व्हरोंक येवंक तुम्ही नासलें. सीएमाक कित्याक वचोंक ना थँक्यू म्हणपाक? सीएम हांगा येयल्लो न्ही. आणि वचपाक आसली पूण एमएलए जी तुमच्या वांगडा बाय तूं आमकां direct कितें हें करता? आमकां डायरेक्ट हे ट्रेन करता बरं हांगाचे ओडू तेच्या आतां? ट्रेन करिना. ट्रेन करता न्हू. म्हाजे चोड म्हाज्या वांगडा हय उलयताले तूं कितें हे कितें करता? तूं उलय, मागीर उलोवपाक चान्स दिता. पयलीं तुमी ना खंय तरी कितें आसा खबर आहा, जेन्ना तूं सगळे एमएलए तुज्या दारा मुखार येयले, सीएम येयलो, खंय तुवें लोकांक कॉन्फिडन्सान खंय तर तेंकाय सांगपाक जाय आसलें आपूण केस फाटी घेता. तेंचें म्हणणें आसा की तुवें तेंकां सांगूंकूय ना वा तेंकां कसलीच मेसेज दिवंक ना, ऑटोमॅटीक तुवें अशी केस फाटी घेतली. त्या हे घेवपाचें टायमार कारण कितें? त्या टायमार म्हाका अशें दिसलें की कित्याक आवय एक आवय म्हाका म्हणजे म्हाका म्हाजें टेन्शन आहा, म्हाजो चेडो ना जालो, ती काय भुरगीं आहा म्हणून तेणीन म्हाका सांगलें. म्हाका मातशें थंय हांव हें जालें म्हाका. तिका आतां डॉक्टर भितर घयली जाल्यार म्हाकाच कितें जाल्लें 6 वरांक हांव जाणा. म्हाजो चेडो ना, म्हाजो जीव कसो वयतालो म्हाका खबर आहा. मॅडम तेचेर विश्वास हांवें फक्त म्हाका इतलें सांगलां, म्हाका घराचें हांवें आनी कितेंच फाटी तिचो घेवंक ना. चेडो आहा, तुमकांय चेडो आहा, हेचेर तुमी विश्वास धरले? कित्याक ही व्हडली किडनॅपिंग केस आसली न्हू. मॅडम आता म्हाका एक सांगा पळोवया, तुमी सीएमाक मेळपाक थँक्यू म्हणपाक वचूंक ना तुमी? आमी वचपाक आसली पूण म्हाका सडनलीच कॉल येयलो सीएम सर हांगा येता म्हणून. आमी मॅडमी कडेन इचरूनूय आमी वचपाक आसली. आमकां वचोंक जाय, पांया कडेन वचोंक जाय म्हणून. लोकल एमएलएक मेळ्ळें तेंकां सांगलें तुमी की केस विथड्रॉ करता म्हणून? त्या टायमार ना सांगू. हय ती तिणेंनी सकाळी म्हटलें की तिका कांय खबरूच ना. तिका खबर ना. तुमचो कायदो हो आसलो न्हू बाबा. काल जेन्ना रिप्रेझेंटेटिव्ह जेन्ना आमदार येयली तुमच्या दारार तुमकां सगळें हें करून. पूण आतां तुमी केस विथड्रॉ केले आनी तुमी लिगली कितें आहा तें पळयता मेळटा? फक्त घराचे. लिगली कितें आहा तें पळयता तुमी? आदोगाद पळयता? फक्त घराचे तेच. तेका पळय ते उलयता गो, यो यो गो, यो गो. जावं गो तूं आत्तां उलयतालो गो. यो गो. हा सगळी उतरां सांगताले. आणि सकाळच्यान हेच चालू आसा कळ्ळें. कोण हेल्प करिना म्हणटात आनी हेल्प केलें जाल्यार अशें. समोर घेवन तुमकां सगळ्यांकूच खबर आसतलें की आसागांव हांगासर जे एक आगरवाडेकर जी फॅमिली आसा तिचे घर बेकायदेशीर प्रमाणे एक इलिगली एक डेमोलिश केल्ली आनी हो डेमोलिश घर केल्या कारणान बरोचसो बोवाळ हांगासर गेलो. सगळे जे ऑपोजिशन लिडर आसा बाकीचे जे पार्टी जे आसा ते सगळे हांगासर येयले. गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत हे स्वता हांगासर तांच्यांनी तेच प्रमाणे शिवोचे आमदार दिलायला लोबो कलंगूटचे आमदार श्री मायकल लोबो हे स्वता हांगासर त्यांना पावले आनी फॅमिली कडेन मेळोन तांकां सांगलें घर मोडला तेचेर परत कारवाई जावपाची गरज आसा. आमी कितें आसा आमचे कडेन एक्शन घेतले त्या प्रमाणे घर मोडल्या ताका लागून जो तुमचें घर मोडलें तें आमी ऑल काम करतले आनी ह्या जेन्ना तांकां आश्वासन दिलें की तुमचें घर जें आसा तें आमी स्वता बांदून घर मोडलं पळय तेच्याच पयशे आमी बांदून दिता. हे सुद्दां जेन्ना तांकां सगळें सांगलें तेच्या उपरांत जेन्ना काल गोंयचे आमदार दिलायले लोबो अरावंड दीस PWD ऑफिसर कंटिन्यू जेन्ना हॅलो हांव रमेश. आनी तुवें पळयलां न्हू तेंगे चुरचुऱ्यो करून एमएलए येयले, ऑपोजिशन पार्टी येयले, एक्टिविस्ट येयले, फूल गोवा हांकां सपोर्ट करतालो. आयज ही सगळी परताली आहा. इवन आमी एमएलए कडेन गेले, इवन ती पासून रातभर न्हिदांक ना आनी सगळ्यांक हे शॉक दिला आनी गोंयकाराचें हेंच्यांनी एक नांव पिड्यार केलां हांगासर. आनी अशें जर करीत रावलो हे लोक म्हाका कोण फुडें सरचो ना हेल्प करपाक. हांव आसा आसागांव आगरवाडेकर तेंच्या घरा कडेन.